गोंयांत पर्यटन देंवता ताका वेगवेगळीं कारणां आसात. जगा मुखार गोंयचें वायट चित्र वता म्हूण हुस्को. आमदार मायकलान आज स्टेक होल्डरां वांगडा बसका घेतली. वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली. Notify beggar rehabilitation centre in the state. तुका एक बेगर दिसचो नाही, कित्याक तुका भितर रावचें पडटा 6 म्हयने. You have to be skilled. तुका ते स्कील डेव्हलपमेंट हे शिकयता तुका. हे जे सगळी धाकटुली धाकटुली शॉपां रोडाक तेंकोन येयल्ली आहा, गाडे आनी हे सगळे गुटखा विकता आनी कितें विकता, नाका गजाली करता, ते सगळे बंद करचे पडटले. आता बीच बीच डेस्टिनेशनाक जर तर गुटखा बॅन करिना जाल्यार तुका खाली रोड तांबडे दिसतले, तुका ओंट्यो तांबड्यो दिसतल्यो, बिचार जी व्हायट सँड आहा ती तांबडी दिसतली. तुमी वचोन पळया. आनी हे जाग्यार आमी घालिना जाल्यार बरे इन्फ्लुएन्सर आमकां मॉक करीत रावतले. Other countries, likewise, I said, the stakeholders are taking responsibility. It's not police enforcement. जे आहा ते स्टेक होल्डर्स करता. Dos and don'ts are done by the stakeholders. कितें एलाव आहा, ना एलाव आहा. आतां आमचें कितें जाला, एन्फोर्समेंट बंद जाला. Spitting, eating the pan, that the red color gutka and spitting is an offense. कितल्यो केसी रेजिस्टर केल्या. You can not send a tourist with bad memories. They should keep the tourist safe. No arguments with tourists. Tourists sometimes come, they have extra drinks. So we as stakeholders, we should see that we should not enter into any type of argument and this argument should not reach the police station. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे.